बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आज आयताराचो दीस, साबाताचो दीस. ह्या दिसा आमी विविध त्या पासत काळजांत तावन मागया. जो कोण जनान दिवस आचरतात तांकां दैवीक उलोवप रेतेर मंदिरा तर्फेन आमी शुभाशय पाठयता. देवाची विस्नार आशिर्वादां तुमकां मागता. 96th बर्थडे कॉसेस फेर्नांडीस, पुणे. 80th बर्थडे फिलिप मेंडोन्सा, गोरेगांव, मुंबई. आश्विता कोयलो, तण्णीरबावी. 80th बर्थडे ऑफ फिलिप मेंडोन्सा, गोरेगांव वेस्ट. तशेंच काजाराचो वार्षिक दिवस आज आचरतात. 5th वेडिंग एनिवर्सरी आयवन आनी फिलोमिना प्रीती लोबो, मणिपाल. अजय आनी जेनिफा डिसोजा, बेळमण. गिल्बर्ट आनी ग्रेसी बरेटो, ताल्लूरू. 45th वेडिंग एनिवर्सरी आयरीन आनी फ्रांसीस रेबेलो, ऐकळा. 28th वेडिंग एनिवर्सरी निर्मला आनी जेराल्ड लेविस, अंधेरी ईस्ट. सुनील, सुरेश आनी शर्मिळा मोरास, पक्षिकेरे. विन्सेंट आनी मर्लिन मिनेजस, 25th वेडिंग एनिवर्सरी. 48th वेडिंग एनिवर्सरी ऑफ आयडा आनी मायकल रेबेलो, साकिनाका. 10th वेडिंग एनिवर्सरी ऑफ अविल जॉन्सन and Flavia Hyacinta Siqueira, मुडबेळे. देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता. तांच्या जिवितांत वर्ती अजापां विजमितां आनी कृपेची झर दैवीक रितमंदाच्या आराधनाद्वारे, मिसाच्या बलिदानाद्वारे, हांगा रेतेर कोल्ल्याद्वारे अनुभव केल्ली. मोन्सिग्नोर RFC मास्कारेनस हाच्या मानाक जेकब क्लोटिल्डा डी आल्मेडा आनी कुटुंब, मुलकी. रोशन डिसोजा, तण्णीरबावी. बरें काम मेळ्ळेल्या पासत डेल्फिन फेर्नांडीस, पेरमुदे. एलिझा साल्डाना, मुंबई. त्रिमेक टेक्नॉलो क्राफ्ट, बेंगलुरू. क्लीटा एडवर्ड डिसोजा, दुबई. सेलेस्टिन सुआरेस. क्लिओना सुआरेस, मुंबई. FHC ऑफ क्रिस्टन जॉय सिक्वेरा, मुडबेळे. फर्स्ट होली कम्युनियनच्या तर्फेन देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात. क्रिस्टन जॉय सिक्वेरा, मुडबेळे. साल्वारेसाच्या मानाक आयोना, उडपी. बरें काम मेळ्ळेल्या पासत आनी विजा मेळ्ळेल्या पासत कॅनडांत जॉयस्टन लेयटन डिसोजा, पुत्तूरू, कॅनडा. जॉयस्टन तावरो, गंटलकट्टे. ब्रिस्टन फेरावो, SSLC एग्जामांत बरें मार्क्स काडून पास जाल्ल्या पासत बळकुंजे तावन. बरी भलायकी लाभलेल्या पासत वालेरियन डिसोजा, बळकुंजे. नॉयल डिसोजा, बरी भलायकी लाभलेल्या पासत लॉरिन नोरोना, कुलशेकर. आयडा लेविस, मुंबई. एंजल डिसोजा, मुलकी. जीवन आनी प्रिवल फेरावो, केंजार. आयडा मेंडोन्सा, पेर्नाल. क्लेमेंट डिसोजा, मुलकी. क्लेन दांतीस, किन्नीगोळी. सर्जरी बऱ्या तरान जाला. पिडे ससलो बऱ्या तरान घरा येवन पावला. आनी वेडिंग एनिवर्सरीच्या तर्फेन देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात. मौरीस आनी प्रेसिल्ला सांगतीस, सहार. भायल्या गांवाक वचोंक साध्य जाला आनी देवान जायती कुटुंबाचेर आशिर्वाद घाला. देखून देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात. लेवीस आनी आयरीन सांगतीस, सहार. भुरग्यांचे देणे मेळ्ळ्या खातीर, जिविताचे देणे मेळ्ळेल्या पासत मेबल डिकोना, बजपे. जायती आशिर्वाद आनी बेसांव अनुभव केल्ल्या पासत देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात. बेनेडिक्टा मचादो, मँगलोरू. नेक्स्टन डिसोजा. उदकाची बांय करता आसतना बरें उदक मेळ्ळेल्या पासत देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात. जाग्याचे समाशी तयार जाल्ल्या पासत भाव भयणी मदें राजी संधान जाल्ल्या पासत जागो विकून वचोंक साध्य जाल्ल्या पासत बरी सैरीक जाल्ल्या पासत काजाराचें कार्य बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत उदकाचो अभाव आसलो देवानस विजमीत रितीन तो परिहार केल्ल्या पासत देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात. अर्घ आनी होगलाप तुका सुम्या जेजू. अर्घ आनी होगलाप तुका सुम्या जेजू. आतां विविध त्या सांगा खातीर आमकां मागो उलो दिला. तांच्या सर त्या सांगा पासत आमी सांगाता मेळोन मागया. बरें काम मेळच्या पासत रेनिटा फेर्नांडीस. बरी भलायकी मेळच्या पासत मरिका फेर्नांडीस, सांतूर कोपला. मॅक्सिम मोंतेरो हाचे एक विशेष त्या सांगा पासत पिडा गुण जावचे पासत मागया. बरी भलायकी लाभच्या पासत जसिंता रॉड्रिगस, मुंबई. मोंती सेरावोच्या विशेष त्या सांगा पासत आमी मागया. मतीक समाधान मेळच्या खातीर आनी बरी भलायकी लाभच्या पासत अलेक्झांडर AS, सोमारपेट, कोडागू. CA एग्जामांत जैत मेळच्या पासत लॉयला डिकोस्टा.
बरी भलायकी आनी आशिर्वादां मेळचे पासत रेनिटा मार्टीन, अनिता फेर्नांडीस बरी भलायकी लाभचे पासत भाग्यवंत कुटुंबाच्या त्या सावांनी नॅन्सी डिसोजा नेदरलँड बरें काम मेळचे पासत क्रिस्तीन डायस बरी भलायकी लाभचे पासत सांत आंतोनीच्या मजतीन, मेलिशा पिंटो किन्निगोडी, आयरीन फेर्नांडीस बरी भलायकी लाभचे पासत गोवातां, तशेंच बरी सैरीक लाभचे पासत मागोंक उलो दिला, भुरग्यांचे देणे लाभचे पासत कुटुंबाचे समस्ये सगळे इत्यार्थ जावन पुतान आवयची भयण्यांची आस्त आपणाची कन्न घेतल्यात आनी ती पाटी दिवच्या खातीर ताजें मोतूच वाडचें पासत, सोरो सोडचे पासत, वायट सवय सोडचे पासत, काजर जावंक आयकानांतल्या भुरग्यांनी वेळार काजर जावंक आयकुवचे पासत, परगांव गेल्लो भुरगो घरांतय संबंदीत ना ताणें परतून घरा फोन करचे पासत ह्या सर त्या पासत सांगाता मेळोन आमी मागया. आयक आमचें प्रार्थन येसुमिया, आयक आमचें प्रार्थन येसुमिया. आतां आमी मरण पावल्या सर आमच्या मलगड्यां पासत मागया तांच्या आत्म्याच्या सालोसां पासत. देवादीन जोसेफ आनी नातालिया डिसोसा माडांत्यार, टायटस फेरावो केंजार कुटुंबां सरलेल्या समेस मलगड्यांचो उडास करता क्लेरेन्स कास्टा पुत्तूर, पुलकतुल्य आत्म्याचो उडास करता क्लेरिसा क्रास्टा पुत्तूर, थॉमस लेविस मुंबय, निकोलस डिसोजा पाक्षिकेरे, जेरोम नरोना कुलशेखर पुलकतुल्य आत्म्याचो उडास करता दुलशिन डिसोजा पाक्षिकेरे. देवादीन ॲलिस मेंडोन्सा आनी कुटुंबां सरलेल्या मलगड्यांची पेर्नाल तावन. देवादीन वलेरियन आनी कार्मिन डिसोजा 13th डेथ एनिवर्सरी निड्डोडी, फिलिप डायस मुलुंडू, सेलीन आनी आगस्टीन फेर्नांडीस किन्निगोडी बर्थ एनिवर्सरी, एलिझा डिसोजा कल्याणपूर, कॅथरीन आनी इतोरीन डिसोजा जोगेश्वरी मुंबय, रिचर्ड आल्मेडा मुक्का, कास्पर कुर्शेडमे आनी आयवन डिसोजा कापू, सिस्टर थियोडोसिया डिसोजा बेंगलुरू, मायकल मेरी आनी आगस्टीन एब्रियो पल्लाडका, डॉमिनिक तेरेस एंटनी आनी एंजेलीन बोंदेल बर्थ एनिवर्सरी ऑफ अलेक्स पिंटो पालदने, 70th डेथ एनिवर्सरी जेराल्ड डिसोजा बाइंदर, डेनिस डिसोजा पुलकतुल्य आत्म्याचो उडास करता न्यूटन डिसोजा. शासनाचो विशय दी तांकां येसुमिया निरंतर प्रकाश तांचेर फंगोदी समाधानेन ते विशय घेवन दी आमेन. सरलेल्या समेस बावर तांच्या आत्मेन देवाच्या काकुतीन समाधानेन विशय घेवन दी आमेन. एकूटं जावन बापा आमी जमल्या, एकाच ताळ्यान तुका गितां गाता, एकाच काळजान तुजो मोग करता, एकवटान जियेवंक रेखता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवा समोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. विसुद्ध भावनो आनी भयणीनो, आमी आज जेजूच्या सर्गारोहणाची परब आचरण करता आनी ह्या बलिदानान फावो ती बरी वांटो घेवंक आमकां समी तयार करया. आमची मनां आनी काळजां आमची अस्कतकाय उणेपण पातकां सक्कळ सुम्याक दिवया. जे कितें आमी आज हांगासर हाडलां ह्या मंदिरान ताका भेटोवंक आमची ते सवाय मागणी सुम्याक आमी समर्पया. सुम्या लागचें एकामेका लागचें बुक्सने मागोवन सांगता आमी म्हणया. हांव पातकी सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आधारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवडो अपराध. ह्या बसत भगवंतान संकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वस्व देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर पदवीदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सुमिया काकूळट कर, सुमिया काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर, सुमिया काकूळट
kurtka Somiyaka kurtka महिमा देवा उत्सर्गी आणि शांतीताच्या इष्टांक संसारी सर्वच पौरा देवा सर्गींच्या राया सर्पद्वैतात देवा पापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या थोर वैपा बापासो आम्ही तुका वाखणता सोमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुत्रा सोमिया देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूळ कर तू बापाच्या उजव्यात बसलाय आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थूया मौनपणे आमची गरजो या वक्ता समयाक समर्पण करूया सर पदवेदानी भोव मोगाळ बापा तुझ्या पुता जेजू कायच्या दिसा तुवें सर्गींच्या महिमेक उबारलोय देखून संतोष बरीत काळजांनी आमी तुका अर्गां दिता आमचे दिश्टी भायर वचोनाय तुवें तुज्या हातांत घाल्लो सगळो अधिकार घेवन जेजू आमचे मदें आसा आनी आमचो संसार चलयता म्हूण आमी तेर बावरतान सत मानता तर सगळे मनशा कुळांनी सर रचना जेजूच्या महिमेंत वांटो घेवंक पावसर आमच्या सन एकल्याच्या अभ्यासांत आनी धंद्यांत आमकां ताच्या वावराचे परते बागेली कर म्हूण आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुमे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी रासवड चलयता ससनाच्या सासनार आमेन धर्मदूतांची कृत्यां पुस्तकांतलें वाचप म्हज्या ग्रंथाच्या पयल्या भागांत ये थियोफिला जेजून आपलें काम सुरू केलें तवळतावन ताका सर्गार उबारून व्हेलो तो दीस पर्यंत ताणें केल्ल्या आनी पवित्र आत्म्या मारिफात आपणे विंचोन काडलेल्या धर्मदूतांक तांणी शिकयल्ल्या सर्व संगती विशयांत हांवें बरयलां आपल्या मरणा उपरांतल्या काळार आपूण परत्यान जिवंत जाला म्हूण सबार रुजवात्यांनी ताणें तांकां दाखोवन दिलें 40 दीस पर्यंत तो तांकां दिश्टी पडलो आनी देवाच्या राज्या विशयांत तांचे लागीं उलयलो एक पावटी ते सांगाता मेळिल्ल्या वेळार तांणी जेरुसलेमांतले भायर सरन वचनाये बगार बापान बसयलेल्या देण्याची वाट पळोवन रावाजे म्हणून ताणें तांकां ताकीद दिली आनी ताणें म्हळें त्या बसवण्या विशयांत म्हज्या तोंडांतलें अशें तुमी आयकलां जुआवन उदकाचें स्नान दिलें पूण तुमी आनीक थोड्याच दिसांनी पवित्र आत्म्याचें स्नान घेतल्यात अशें धर्मदूत सांगाता मेळिल्ल्या वेळार जेजू लागीं विचारूंक लागले सोमिया ह्याच काळार वे तूं इस्रायलाचें राज्य पुनर्स्थापीत करतलोय पूण ताणें तांकां जाप दिवन म्हळें
बापान आपल्या स्वंत अधिकारान निश्चित केल्ली वेळ घडी समजून घेवचें काम तुमचें न्ही, पूण तुमचेर पवित्रत्व येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें. उपरांत जेरुसलेमांत, सगळ्या जुदेयांत आनी समारियांत आनी संवसाराच्या पंथातावन पोंत पर्यंत तुमी म्हाका साक्ष दितल्यात. ताणें इतलें सांगून जातच ते पळोवन आसतनाच ताका वयर वयर उबारून व्हेलो आनी तांच्या दोळ्या मुखा वयलो ताका एक कुपान लिपयलो. अशें सडत वेताना आनी ते आनीकी मळबाकच दिश्ट लावन आसतना धवे वस्तर न्हेसलेले 2 जण एकाचताणे तांचे सरशीं उबे जाले. ते म्हणाले, गलिलेयाच्या मनशांनो, तुमी अशें मळबाक दिश्ट लावन कित्याक उबे रावल्यात? हो तुमचे मदलो वयर उखळून व्हेला तो जेजू, जसो तुमी ताका सर्गाक सोडून वेताना पळयला तसोच परत्यान येतलो. देवाचें उतर हें. देवाचे वडकार. संतोषाच्या उद्गारामध्ये देव सर्गार सरता, तुतुरीच्या नादा सर्वेस्पर सडत वेता. संतोषाच्या उद्गारामध्ये देव सर्गार सरता, तुतुरीच्या नादा सर्वेस्पर सडत वेता. समेस्पर जानो ताळयो पेटा, बोबाट मारून देवाक जैता गीत गाया. अत्युन्नत देवाची भिरां आमकां आसूंक जाय, कित्याक आपले पृथ्वीचो अदीक व्हरतो राजा तो. संतोषाच्या उद्गारामध्ये देव सर्गार सरता, तुतुरीच्या नादा सर्वेस्पर सडत वेता. संतोषाच्या उद्गारामध्ये देव सर्गार सरता, तुतुरीच्या नादा सर्वेस्पर सडत वेता. आमच्या देवाक वंदिया ताका वाखना, आमच्या राया करसिया ताका वाखना. संतोषाच्या उद्गारामध्ये देव सर्गार सरता, तुतुरीच्या नादा सर्वेस्पर सडत वेता. आखे पृथ्वीचो राजा तो, सगळे तुमचे निपुणाये ताची गीत गाया. जनांगाचे सर अधिकार ताणे घेतला, आपल्या पवित्र आसनार ताणे बसका घेतल्या. संतोषाच्या उद्गारामध्ये देव सर्गार सरता, तुतुरीच्या नादा सर्वेस्पर सडत वेता. संतोषाच्या उद्गारामध्ये देव सर्गार सरता, तुतुरीच्या नादा सर्वेस्पर सडत वेता. सांत पावलोन एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भाव भयणीनो, सोम्या खातीर बंदिवान जावन आशिल्लो हांव तुमचे लागीं ह्या परी प्रार्थितां. तुमची जिणी देवान दिल्ल्या आपोवण्याक
फावो जाल्ली जावं सदांच लानवीक बळी आनी सोंसणीक जावन चला एकामेकाचें सडवणें तुमी मोगान सुदर्शन व्हरा पवित्रत्म्यान तुमकां एकवटायल्यान एकामेकांतय समाधानान जिवन वो एकवट सांबाळूंक प्रयत्न करा जशें देवान तुमकां दिल्ल्या आपोवण्यान आटापला एकच बरवसो एकच पवित्रत्म्या वरवीं तुमी सकट एकच कूड जाल्यात तुमकां समेस्तांक आसा एकच सोमी एकच बोवार्थ आनी एकच पवित्र स्नान आनी एकलोच देव तो एकलोच समेस्तांचो बाप सगळां प्रास्तो व्हरतो आनी सर्व मुखांत्र वावुरता आनी समेस्तांतय जियेता तरी पूण आमचे मदल्या हर एकल्याक क्रिस्तान दिल्ल्या मापान देवाच्या विशिश्ट देण्यांचो वांटो लाभला ताणें लोकांक देणी दिली थोड्यांक धर्मदूत जावचें थोड्यांक प्रवादी जावचें थोड्यांक सुवार्थेकार जावचें आनी थोड्यांक सभांचे गवळे आनी शिक्षक जावचें देण्यांच्या लोकांक देवान क्रिस्ताची कूड बांदून हाडच्या सेवेक मणियारपण दिवचो ताचो शेवट अशें देवाच्या पुतांतय बावट दवरले वरवीं आनी ताच्या गूण सणवाय जोडले वरवीं आमी क्रिस्तांतय शेवटी एकवटता एकवटून जाणटीं जाता जाणटीं जावन क्रिस्ताच्या परिपूर्ण एक बर्तेक पावता देवाचें उतर देवाचे उपकार Alleluia गावया सोम्या करसिया ताच्या पवित्र नांवार सगळी गुसाया Alleluia गावया सोम्या करसिया ताच्या पवित्र नांवार सगळी गुसाया वसा आनी सोमेस परजांक शिकया म्हणटा सोमी आनी संवसाराचे अंत पर्यंत हांव तुमचे सांगाता आसतलो Alleluia गावया सोम्या करसिया ताच्या पवित्र नांवार सगळी गुसाया Alleluia गावया सोम्या करसिया ताच्या पवित्र नांवार सगळी गुसाया सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सवे आसो मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या त्यावेळी जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो संवसाराच्या सर्व देशांनी वचा आनी सर्व रस्त्यांक सुवार्ता परगट करा जो कोण सतमानिना ताचेर ख्यास्तीचें फर्माण पडटलें सतमानतेल्यांक असल्या असर्यांची पदवी मेळटली म्हजे नांवी ते देंवसार सोडयतले नव्या भासांनी उलयतले सरप हातान धरूंक शकतले आनी मारेकार कसलेय वीक ते पियेतीत जाल्यार तांकां तें बाधक जावचें ना आनी पिडेस्तांचेर हात दवरन तांकां ते बरें करतले अशें तांचे लागीं उलोवन जाल्या उपरांत सोमिया जेजूक सर्गार उबारून घेतलो थंय देवाचे उजवेशी ताणें बसका घेतली पूण ते 11 जण भायर सरून वचून सगळ्यान प्रसंग करूंक लागले आनी सोमी तांचे सांगाता वावुरलो आनी तांच्या प्रसंगाच्या उतरां बराबर घडलेल्या कोणांनी ताणें तांची शिकवण थीर केली देवाचे उतर हे वाकणे तुका क्रिस्ता
जेजूच्या सर्गारोहणाचे आमी म्हणटा सर्गावरण न्हय मरयेचें सर्गावरण मरयेक सर्गी घेतिल्लें फेस्त पूण जेजू सर्गाक सोडून गेल्लो फेस्त आयज नियाळ हांवें चिंतलें अशेंच वांजेलकांची वाचपां नियाळतना देवान म्हज्या मतीन घालें वन इन्स्पिरेशन एक इन्स्पिरेशन आयलें आनी ह्या इन्स्पिरेशनान 5 संगती सुमयान म्हाका दिल्यो हांव तुमचे मुखार आज ह्या नियाळाक ह्या फेस्ता दिसा जेजूच्या सर्गारोहणाच्या फेस्ता दिसा 5 संगती दवरता म्हज्यो न्हय पूण बायबलान ह्या वाचपांत वांजेलान पयल्या वाचपांत आनी दुसऱ्या वाचपांत आमी कितें आयकलें तेंच नियाळूंक वता आय एम शेअरिंग विथ यू समथींग दॅट द लॉर्ड शेअर्ड सुमयान म्हाका कळीत केलें हांव वांचेल वा ह्या पेसाक तयार आयकन बसतना एक वर कान घेवन नियाळ करता आसतना 5 संगती दिल्यो सो आय एम प्लेसिंग बिफोर यू 5 थिंग्स 5 संगती आनी आज कोणेय तुमकां विचारल्यार आज घरा येतना आनी केदाळय 5 संगती सांगा जीजस तो सर्गाक सोडून वतना 5 संगती दिल्यात पूण ह्यो 5 संगती सांगच्या पयलें एक ल्हानशी काणी हांव सांगता जेजू सर्गाक सोडून गेलो खंय आयच्या पयल्या वाचपांत एक उतर आसा एक्ट्स चॅप्टर 1:11 पळया लाकरीचें उतर आयच्या पयल्या वाचपांत धर्मदूतांच्या कृत्या पुस्तकांत आमी वाचचें थंय 11वी ओळ कितें म्हणटा पळया भारी अपुरबायची ओळ कितें म्हणटा गलिलेयाच्या मनशानो देवदूत म्हणटात गलिलेयाच्या मनशानो तुम्ही अशे मोळबाक दीस लावन कित्याक उबे रावल्यात हो तुमचे मदलो वयर उखलून वेला ताका उखलून वेला वा सोडून गेला जेजू तो जेजू जसो तुम्ही ताका सर्गाक सोडून वेतना ताका पळयला तसोच परत्यान येतलो आनी येतना कसो येता वैभवान येता म्हाका आनी तुका आपोवन व्हरूंक येता कोण ताची सुवार्ता प्रगट करतात पळय कोण ताची पदवी वा ताका दिल्ल्यो आदेश येतात कांय बेना तो येतना आमी रेडी तुमी रेडी आसात गी संतोष पावचे न्ही आमी सुमयात तो सोडून गेला तर येतलो आनी ताका मेळोंक आमी तयार खंडीत जातले हांव ताच्या कृपेन ताच्या आदारान देखून तुमी काल्याक वयर पळोवन रावल्यात तो सोडून गेल्लो वा उखलून व्हेल्लो परत्यान येतलो कितलो बरो संदेश परत्यान येता आमी म्हळें आज 5 संगती दिता देखून तुमचो बायबल उक्ता जाल्यार बरें तुमी वाचशीत I am pointing out to you from the scripture 5 संगती आनी ह्यो 5 संगती घेवन तुमी मिसांव केल्यार नेसा की जेजूक साक्ष दिवयेत फर्स्ट पयलें जेजू सर्गाक सोडून वेतना कितें आडापून आसा फर्स्ट थिंग पयलें मार्कस वांजेला वचवर 16-15वी ओळ पयलो विशय सर्गारोहणांत आसा आनी आमकां मेळसो शिसांग दिल्लो हो खंयचें तें वाचा पळया संवसाराच्या सर देशांनी वसा आनी सर रसनाक सुवार्ता प्रगट करा ओ पयलो विशय हाका कालें म्हणटात कालें सर रसनाक देशांनी वचून सुवार्ता प्रगट करा हें जावन आसा आदेश कमांड आज्ञा देखून पयलें म्हाका आनी तुका जशें शिसांग आदेश दिलो कमांड मंगळ बाबा आनी भयणी ओ ही आज्ञा ओ आदेश जेजून ते बागेवन म्हूण दिवना कोणी शिस बागेवन नातिल्ले आज तूं आनी हांव बागेवन न्हय पूण आमकां आज्ञा आसा बागेवन ना जाल्यार व्हडणी आज कितलेशे जण मगाळ बाबा आनी भयणी आमी चिंता हांव बागेवन न्हय म्हाका सुवार्ता प्रगट करूंक जायत गी म्हाका जेजूक साक्ष दिवंक जायत गी म्हणलें सवाल न्हय जाता म्हणलें सवाल आनी ही आज्ञा जेजून दिल्ली देखून जेजूची आज्ञा आमकां जाय जातना वापरल्यार जायना आमी सद्दां वापरूंक वी हॅव टू यूज देखून पळया आज तुमकांच पळया हांवें थोडे बडी म्हाकाच पळोवचें म्हाका म्हजे वरवीं जायना पूण जेजून म्हाका विंचला जेजून म्हाका आज्ञा दिल्या सो आय एम हॅपी जेजून शिसांक आज्ञा दिली तांकां संतोष जेजूच्या नांवान ती आज्ञा वापरची
देखून जेजून आज्ञा दिली मात न्ही. पयलो विशय आदेश कमान. आतां दुसरो विशय कालें दिलें जेजून आदेश मात न्ही. आतां 16वी आनी 17 आनी 18 वळव आसा. 16वा वचवर दुसरो विशय स्वर्गरोहणांत आसा. आनी आमी समजो जाय शिसांक दिल्लो आमकां आसा सुका आनी म्हाका. कितें म्हणटा 17 आनी 18 वळ. म्हजे नांवे ते जेवसार सोडयतले. ताचे पयलें 16वा वचवर 17 आनी 18 वळ. सतमंतल्यांक असर्यांची पदवी मेळटली. तें सोड नजो आमी तें सोड नजो. सतमंतल्यांक म्हळ्यार कोणाक सगळ्यांक ना. सतमंतल्यांक असल्या असर्यांची पदवी मेळटा. कितें आसा म्हजे नांवे ते जेवसार सोडयतले. सो आदेश मात्र न्ही पदवी दिल्या. पदवेक कोंकणीन कालें म्हणटात. हो दुसरो विशय. पदवी कालें म्हणटात कोंकणीन. कोंकणीन इंग्लिशान कालें म्हणटात ऑथॉरिटी. सुवार्ता परगट करूंक आदेश कमांड मात्र न्ही ऑथॉरिटी पदवी दिल्या. कितलीं जाणां आमी पदवी वापरता मंगळ भवान बेनी. यूज युअर ऑथॉरिटी. पदवी वापरा. तुका आनी म्हाका शिसांक पदवी दिल्ली आज सुका आनी म्हाका आसा. इफ यू बिलीव तूं पाती येयल्यार देखून देवाचें उतर म्हणटा सतमंतल्यांक सगळ्यांक ना सतमंतल्यांक असल्या असर्यांची पदवी मेळटा. मुझे नांवी. कोणाचे नांवी जेजू गेला पूण ताचें नांव सर्गा संवसारी आनी पाताळी सगळीं दिमी मोडटात. जेजूच्या नांवा मुखार देखून आमी कोणी बंद पासांत आसोंक नजो. आज पळय आमचें थंय कितले बंद पास आसात. सुवार्ता आमी पयलें परगट करीचे कोणाक हेरांक न्ही आमकांत. आमी आदेश घेवन पदवी घेवन आमी आमकां सुवार्ता परगट केल्यार आमी बंद पासांत येना. आमी फ्री. आमकां सुडका मेळटा. मागीर आमी हेरांक सुवार्ता परगट करये. जेजू थंय हाडये. देखून पयलो विशय आदेश कमान. दुसरो ऑथॉरिटी पदवी सतमंतल्यांक. मुझे नांवी कालें करता देवसार सोडयता. कितली पदवी आसा पळया. देवसार सोडयतात. मागीर नव्या भासांनी उलयता. नव्या भासांनी उलयता. यू विल स्पीक इन न्यू लँग्वेज. आमची भास नवी जाता. आमची भास कोणाची नकारात्मक जायना. नो नेगेटिव्हिटी. आज आमी कितली नेगेटिव्ह. थिंक ऑफ दीस. भास बदलता. जेजू बदलिता. आमी पदवी वापरल्या. मागीर दुसरें तिसरें सोरोप हातान धरूंक. सोरोप हातान धरूंक शकतात. सोरपाक कोणी भियेनात. आज आमी थोडी जाणां सोरपाक भियेता. न्ही फादर हांवें सोरोप मागला. मारल्यार काम जालें म्हण न्ही. तो साबोंग आयलो जाल्यार मारी जेत. सोडनाका ताका. जेजून पदवी दिल्या तुका. सोरपाचेरी सोरोप म्हळ्यार घालें वायट. वाईट सकत दुष्ट काय. डोंट वरी. तुवें तुजो आदेश कान गेलाय पदवी कान गेलाय वापर. यूज इट. थोडी जाणां वापरना. देखून आमी सोरपाक भियेता. देखून आमी देवसार ते हे आसा फादर आनी कोणें सांगिल्लें आमी आयकता. जेजूचें उतर नो. जेजून आमकां आदेश पदवी सोरोप हातान धरता. मागीर चवथी मागीर मारेकार वीक पियेल्यार कांय जायना. वीक पियेल्यार कोणेंय कालें घालून दिल्यार कांय जायना. यूज युअर ऑथॉरिटी. माग. जेजूचें नांव कान घेवन मागणें करून खा. मागणें करून पिये. मागणें करून शिये. मागणें करून सकड पयस कर. जेजूचें नांव वापरल्यार बरो. द नेम ऑफ जीजस. आनी घालें मुखार लास्ट पिडेस्तांचेर हात दवरून बरें करताय. पळया पिडेस्तां बरीं जाता. फाटल्या दिसांनी एक स्त्री तिका म्हजें कॉन्टेक्ट नंबर नासलें आसा. एक फेसबुकार खंय मागीर म्हाका मॅसेज कर. एक नंबर म्हजो नंबर कान गेलें दिलें. आमी विचारलें बाय कालें विशय. एक वर्सा आदीं फादर हांव रितीरेक आयिल्लें म्हज्या पप्पाक कान घेवन. म्हज्या पप्पाक 4th स्टेज कॅन्सर. तुमी जेजूचें आदेश पदवी कितें म्हण म्हाका सांगलें. आनी तुमी ती पदवी कान घेवन तुमी आजाद. नेगी तुमी रितीर करतना मागतात जेजूच्या नांवान पदवी कान घेवन. यू कॅन बायंड. तुवें बंदी करये. यू सी
देवसारांक तुमच्या नांवान देवसार धांवडायतात आनी नव्या बसांनी उलयतात, सोरो पदान धरतात, वीक पियेलेली कांय जायना आनी पिडे संजेर हात दवरून तांकां बरें करता. आमी न्हय पूण सुमयान आमकां दिल्लो आदेश ताची पदवी घेवन मागचें आनी बरें करचें ताणें तें ताच्या नांवान. सो तुमी मागलें फादर म्हज्या पापा खातीर आनी त्या रितीन आतां 1 वर्स जालें 4th स्टेज कॅन्सर, म्हजो पप्पा बरो जाला. हांवें करूं बट बिलीफ पातये तुमी अशंत मोगाळ भवानी भयणी अशंत आसल्यार जायना. यूज युअर ऑथॉरिटी. आदेश दिला, पदवी दिल्या, आतां तितले मात्र न्ही आनी 3 संगती आसात. खंयच्यो? आतां पयल्या वचपाक या. पयल्या वचपान शिसांक आदेश आनी पदवी दिल्ली, पूण पयल्या वचपान आनी 1-2 संगती आसात. खंयच्यो? Acts chapter 1-3 धर्मदूतांची कृत्या पुस्तका वचोर 1-3 वळ जेजून शिसांक आदेश दिवच्या पयले, शिसांक पदवी दिवच्या पयले कितें केलां पळया. 40 दीस स्वर्गाक चडच्या पयले जीवन जावन 40 दीस तांकां जेजू कालें. धर्मदूतांची कृत्या पुस्तक सांगता 3 वळ 1-3 कितें म्हणटा? आपल्या मरणा उपरांतल्या काळार आपूण परत्यान जीवन जाला म्हूण सभा रुजवातींनी ताणें तांकां दाखोवन दिले हांव जीवन जाला म्हणून शिसांक. मागीर 40 दीस पर्यंत 1-2 दीस न्ही 40 दीस पर्यंत जेजून कालें गेलां शिसांक. तांकां दिश्टी पडला. मागीर आनी देवाच्या राज्य विशयेंत तांचे लागीं उलयला, तांकां शिकयलां. देखून आमकां कालें आसा, शिसांक शिकोवन आसा. जेजून शिकयलां. आज तुका आनी म्हाका जेजून शिकयलां. खंय शिकयता जेजू आमकां? पवित्र पुस्तकां. देखून आमकां शिकोवन आसा. आदेश पदवी शिकोवन. तुमी आज 3 वचपां आसलीं. ऑलवेज आयतराची वचपां, फर्स्ट रिडींग आनी गॉस्पल कनेक्टेड. तुमी पळया हर एक आयतरा पयलें वचप आनी वांचेल. होली स्पिरिट विल टीच. तुवें कान घेवन उक्तोकन वाचल्यार एक पवित्र आत्म्या कडेन मागोवन म्हाका शो मी, इन्स्पायर मी, म्हाका कालें कर पवित्र आत्म्या उजवाड दी. ही विल टेक यू टू स्क्रिप्चर्स. तुवें खंयचें वाचय जें सांगता. काल म्हाका मागणें करतना केदोळाय शर्मा तयार करतना आय रीड आनी कितलीं वरां हांव करता तुमकां गोतू ना. आज सोनवार न्ही, समटायम्स 3 hours 3 वरां एटलिस्ट 1 hour आय सिट. 1 वर म्हणी बसता. मोगाळ भवान म्हणी रीड. शिकोवन घेया आनी शिकोवन गरजेची. शिकोवन नासतना आदेश ते बरें जायना पदवी वाबारूंक. सो द रायट नॉलेज आनी ते आमकां पवित्र पुस्तकान मेळटा. पवित्र आत्मा दिता. आतां शिकोवन मात न्ही. 3 संगती जाल्यो. खंयच्यो? पयलें खंयचें हांवें म्हळें आमकां कालें मेळना आदेश कमान. दुसरें पदवी ऑथॉरिटी. तिसरें टीचिंग शिकोवन. आतां 4थें जेजू आमकां सोडना. आदेश पदवी शिकोवन. आतां 4थें बोवा प्रभायाचें 8वी वळ काडा. Acts chapter 1-8 Acts 1-8 8वी वळ. धर्मदूतांची कृत्या पुस्तका वचोर 8वी वळ जेजू कालें म्हणटा शिसांक पूण तुमचेर पवित्र आत्मा येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें. मागीर उपरांत जेरुसलेमांत सगळ्या जुदेयांत आनी समारियांत आनी संवसाराच्या पंथा पर्यंत तुमी म्हाका साक्ष दितल्या. यू सी आतां हें सकड करूंक आदेश पदवी आनी शिकोवन कान घेवन सुवार्ता प्रगट करूंक पवित्र आत्मा आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. कृपा आसा. आनी आमी हें समजता. मार्क चॅप्टर 15-20 पळया 20 वळ काडा आयच्या वांजेलांतली. मार्क चॅप्टर 16-20 शिसा सवें कितें जालां पळया.
पूण ते 11 जण भायर सर वचून 11 जण भायर सर वचून सगळ्यान प्रसंग करूंक लागले आनी सोमी ताचे सांगता वावुरलो मागीर आनी तांच्या प्रसंगाच्या उतरांनी बराबर घडिल्ल्या कुणांनी ताणे तांची शिकोवण तीर केली ही कन्फर्म्ड तो तांचे सांगता वावुरलो खुणांनी असर्यांनी तांची शिकोवण तीर केली आज आमचे थंय दर्शन जाता मोगाळ बाबा आनी भयणी आतां निमान विशय 5 संगती हांवें सांगल्यो म्हाका 4 संगती सांगा खंयच्यो हांवें सांगल्यो पयलें जेजूच्या स्वर्गारोहणांत 8 आपुना आसात शिसांक मेळ्ळ्यो शिसांनी वापरले शिसांनी सुवार्थ परगट केली साक्ष दिली आसूय आनी हांवें सुवार्थ परगट करून साक्ष दिजे देर आर 5 थिंग्स आनी 4 आतां हांवें सांगल्यो खंयच्यो पयलें आमकां आदेश कळ्ळें आदेश कमान दुसरें पदवी अथॉरिटी पदवी जेजूच्या नांवान वापरची तिसरें शिकोवन टिचींग मागीर चवथें सगळें करूंक कालें आसा आमकां कृपा कोणाची कृपा पवित्र आत्म्याची द होली स्पिरीट आनी आतां दुसऱ्या वाचपाक या लास्ट आनी हे सगळें आदेश वा ही पदवी शिकोवन पवित्र आत्म्याची कृपा घेवन आमी कशेंय मिसांग करूंक जायना एकवटीत तरान करीजे विथ वन मायंड एंड हार्ट सांगाता पवित्र सभेन सुमयाची कूड बांदूंक मस्त संगती सांगल्यात आमी काडया एफेसकारांचें पत्र 4:11 आनी 12-13 वळ 3 वळी काडा थंयसर आमकां कळटा कशें मिसांव करतात विविध देणी आमकां आसात पूण सगळे सुमयाची कूड बांदूंक टू बिल्ड द चर्च कितें बरयलां पळया ताणे लोकांक देणी दिली थोड्यांक धर्मदूत जावंक थोडे धर्मदूत मागीर थोड्यांक प्रवादी जावंक थोडे प्रवादी प्रॉफिट्स मागीर थोड्यांक सुवार्थेगार जावंक मागीर थोड्यांक सभेचे गवळी जावंक मागीर आनी शिक्षक जावंचे देणे मागीर मुखार देवाच्या लोकांक क्रिस्ताची कूड बांदून हाडचे देवाच्या लोकांक वा क्रिस्ताची कूड बांदून हाडूंक यू सी टू बिल्ड द चर्च मागीर सेवेक आनी मणियारपणाचे दिवचो तांचो शेवट तसो शेवट आतां 13वी वळ काडा निमाणे अशें देवाच्या पुतांत बावर्त दवरले वरवीं अशें देवाच्या पुतांत बावर्त दवरलेले निमती मागीर आनी ताची गूण जाणवाय जोडलेले निमती आमी क्रिस्तांत शेवटी एकवटां मागीर एकवटान जाणटी जाता मागीर जाणटी जावन क्रिस्ताच्या परिपूर्णतेची भरतेक पावता आमी परिपूर्णतेचे भरतेक पावता यू सी सगळें देव करता शिसां थंय जालां आज तुजें थंय म्हजें थंय जाता 5 संगती हांवें तुमचे मुखार दवरल्यात आज आनी आतां ह्या दिसांनी चड मागा परवा आनी एक आयतारा पेंतेकोस स्वर्गारोहणांत पेंतेकोस आमकां विशेश मागणें करूं आनी अशें देव सुवार्ता परगट कर समयाक साक्ष दिजे एक घडी भर आमच्या दोळ्या आमी धांपया सगळ्यां दोळे धांपा प्रे फॉर दीस ग्रेस आज ह्या बलिदानांत ती कृपा मागा जेजूच्या स्वर्गारोहणांत सगळें आटापून आसा कितें सकड आसा एक घडी नियाळा काडा आज आमी नियाळलेले 5 विशय जी कमांड आदेश आनी पदवी अथॉरिटी आनी शिकोवण जेजून आमकां दिवची टिचींग आनी कृपा पवित्र आत्म्याची सुमेर आमकां दिल्या आनी की चड आमी मागया ह्या दिसांनी आनी एकवटीत एका मनान काळजान हे मिसांव आमकां दिल्ले आमी कर सुम्याची कूड बांदून हाडूंक ताका महिमा दिवंक ताच्या संपूर्णतेक आमी पावोवंक सुमे आमकां कृपा दितलो उबी रावया आमच्या बावर्ताची उसारणी आमी सांगता म्हणया एका सेवा सत्मानता सोर पदवेदार बापतो सर्गानी प्रथमेसो दिसत्या आनी ना दिसत्या सर्व वस्तूंचो रचणार आनी एका सुम्याक जेजू क्रिस्ताक सन्मानता देवाचो एकलोच पुतो सरकाळादी बापातावन जल्मला देवातावन देव उजवाडातावन उजवाड खऱ्या देवातावन उपजल्लो खरो देव तो देवातावन जल्मला ताका रचूंक ना बापाच्या सैमासो ताचे वरवीं सोर वस्तू केल्यात
आम्हा मनशां पासत आनी आमचे सलवणे पासत सर्गार्थाम तो देवलो आनी पवित्रात्म्या वरवीं अंकवार मरयेचे उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमचे पासत पौंस पिलाता काल ताका क्रुसार मारलो ताणें कस मरण सोंसलें आनी ताका निके पिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो सर्गात सोडलो आनी बापाच्या उजव्या बसला जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मनसबी करून वैभवान तो परतून येतलो आनी ताचे राजवडकेक शेवट आसचो ना आनी पवित्र आत्म्याक सत मानता ईश्वर आनी जीवदाता तो बापा आनी पुता ताव निपजाला बापा आनी पुता बराबर ताकाय समसरको नमस्कार आनी महिमा फावो प्रवाद्यां वरवीं तो उलयलो एकेच पवित्र कॅथोलिक आनी धर्मदूता वरवीं स्थापलेले देव सभेक सत मानता पातकांच्या पक्षण्या खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हूण मानता आनी मेल्ल्यांच्या पुनर्जिवंतपणाक आनी ससनाच्या जिविताक विश्वासून रावता आमेन. मगाळ बाबयनो आमचो देव आमचो मोग करता आमकां आदेश पदवी शिकोवन कृपा सक्कड दिल्लो आमकां जाय अशी कृपा तो दितात एक बोडी मावन पण आमचे गासकी गरजो सुम्याक ह्या घडये आमी समर्पण करया कोणे आमचे कडेन मागणें विचारलां तांचे खातीर आमी मागया संवसारा खातीर आमी मागया विविध राष्ट्रां झुजाची मोडां आसात तीं राष्ट्रां सगळीं शांती समाधानान बदलूं सुमी जाय अशी कृपा अरियेकलां प्रत्येक तरान फुडाऱ्यांक दिव म्हणून आमच्या भारत देशा खातीर इलिसांवा खातीर मागया बरे फुडारी बरो सरकार आमकां मेळच्या वोट घालच्या एका व्यक्तींक सत्स पवित्रत्व तांची मनां काळजां उसवडां म्हूण मागया प्रत्येक तरान पावसा खातीर आमी मागया दैत्या कडेन उदक ना लोक कसरता बरो दराळ पावस सुमी आमकां लाभो मुखल्या दिसांनी म्हणून सूर आमची मागणी सुम्या ह्या घडी आमी भेटयता हांव ती स्विकार कर आमकां तुज्या पवित्र आत्म्यान भर सडनी सर तुजी सेवा आमी करूं तुजे रास बांदूंक आमकां फावो कर हे मागणी हांव करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. भेटयता बापा बुडोवाय तुका दयेन तुगे काणीक आमची तुका ती मानवूं दी. म्हज्या भावयनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें सामून मागात हांवें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्खे पवित्र सभेच्या आदाबाक सर्वस्वर मानून घेवं. प्रितीवोन बापा तुझ्या पुता जेजूचो सर्ग प्रवेश संभ्रमोन ओवा करनेचो यज्ञ आमी तुका समर्पिता. ह्या यज्ञान तुका आमची कालती देणी भेटोवन आनी तुज्या महिमेवोन जिवितान आमकां वांटो दिताय तो घेवन संवसारी आशा आनी वडवीक साडूंक आनी सर्गींच्या महिमेवोन जिविताचेर आमचे काळीज आनी मोन दवरूंक आमकां फावो कर म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो तुमचे सवय आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वस्पोरा थंय भोगताव. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया पळय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सर पदवीधरा आनी सासनाच्या देवा सर काळी आनी सर थंय जेजू क्रिस्ता आमचे सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्या आसो. जीवन जावन मरणांतलो तो आपल्या शिसांक दिश्टी पडलो आनी तांच्या दोळ्या मुखार आपल्या पदवेन सर्गार सोडलो. अशें तांणी केली आमकां आपल्या देवपुनाची भागीदारां देखून पास्काच्या संतोसाच्या नादार
उल्हासा सगळो संसार आनी सर्गींचे सदळबार निरंतरी गायतात तुझे मुखार. पवित्र पवित्र दळबारांचो सर्वस्फोट तूं. सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा. भूसर्गी तुका जय. भूसर्गी तुका जय. भूसर्गी तुका जय. सर्वस्फोराचे नावी येता ताका जय जय. भूसर्गी तुका जय. भूसर्गी तुका जय. भूसर्गी तुका जय. बापा क्रूस पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून हिंदनी पवित्र कर मागता सावन ती आमकां आमच्या स्म्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन स्मरण सत्संगवेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका आदीन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या आशिसान दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खयात, ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पूंची. तेसपरी जेवान जातसताने काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या आशिसान दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें रगत, पातकांचें बक्षांनी मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारवतलें, हे म्हज्या उडासाक करात. Bavarta so good purgatoria. So mi Jesu melo, Jesu jivan zala, Jesu novian yetolo, Jesu novian yetolo. बापा जेजूच्या मरणसनी पुनर्जीवनपणास आमी भक्तीपणी उडास करता आनी वो जिवीत सौंड आनी सर्वची काल समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वसाव आनी जेजूची गुणरगत सेवतले आमा समेसा पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सरस्पराज आखे प्रितुमीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा, पीटर पॉल साल्डान आमच्या गोळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरोवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणींची काकुळट कर, तांकां आनी तुजी इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अंकुवार मरिया देवाचे माये संगाती, भगवान जुजेची सोपती, भगवान धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्ववंदना आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमच्या सुडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन आतां आमी दीर घेवन म्हणया.
आमच्या बापा सगळींच्या तुझे नाव पवित्र तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सगळ्या जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सूर वायटांतली आमकां निवार दयागुण्या जिविता सवस्काय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमचे सुंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे परवशान रक्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतले सुटय पिडेशडेंतले आमकां गूण कर खंती बेसरायंतले आमकां निवार आनी सोराकांत आकलासांतले आमकां वाटय कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पदकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे कुशे परमेदका शांती दिन एकवटान सांबाळ तुजी येतान राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं एकमेका क्रिस्ताची शांती दिवया देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी भाव भयणो पळया समी जेजू क्रिस्त सर्गा सडोवन गेलो तरी आमकां आदेश पदवी शिकोवन कृपा आनी आमचे सांगाता सदांच आसा देवाची शेळी संसाराचें पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ल्यान ती सुभागी समयात म्हाका फोवना पूण तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली तुका सेवच्या काळीजे ओत्रेता मोगाळ सुम्या जेजुराया ये तू मोजा काळजांत धरल्या धादोस तूं कर येण्यान तुज्या स्वागत स्वागत जेजू सोम्या संतोषान आज स्वागत करता स्वादी इष्टा प्रीत मोगाच्या राव तूं काळजांत म्हज्या प्रार्थुया सर्गींच्या मोगाळ बापा तुज्या पुता जेसूक सर्गार उबारून आमचे मनशा सैम तुवें तुज्या महिमेक पावयलें आनी ह्या संवसारांत आसतना आमकां तूं तुज्या दैवीक जिवितान वांटो दिताय तर आमच्या काळजाचे अत्रेक आनी सगळें आमचें क्रिस्ती जिवीत दिसान दीस चड आनी चड तुजेशी ओडून वळ क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं देवाजीक आशिर्वादाक आमची तकली बगावया जेजू देवाचो एकलो स्पुजा सर्गा सोडून गेलो आनी तुमकां सर्गीचें दार उक्तें केलें रायच्या देवाजीक दिसा जेजू सोनी आमचो बाप तुमचेर भरपूर आशिर्वाद घालूं आमेन आपल्या पुनर्जीवनपणा उपरांत जेजू आपल्या आशिसांक दिश्टी पडलो तसो सुजडती करूंक दिश्टी पडटलो तेन्ना ताका मानता तसली जावन तुमी ताका मेळो आमेन जेजू बापाच्या उजव्याक वैभवान बसला म्हण तुमी सत मानतात आपले बसावणे परमणे संसार सरा पर्यंत तुमच्या संगाता तो आसा म्हण तुमकां संतोष भोगू आमेन आनी सर पदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी तुमचे समय सदा आसूं आमेन
उसुनिया जेजूच्या आणि मायेच्या मोगान तुमकां धाडता देवाचे व्हड उपकार क्रिस्ता संगीत संकोया संसारा बरी खबर प्रगट्या सर्वलोकात प्रीतीन शांतीन जियेव्या समाजान उतरां कवणेन साक्ष दिव्या क्रिस्त राया